This program is sponsored by BPL Happy Little Things. चल रे गोंयकार कर रे कांतार कोंकणी आमची सदांच वयर वयर तूं काड रचून गितां बरोवन मोतां बरे देखावे पोरचे मुखार तूं हाड प्रुडंट मिडिया माणकां मोतयां जावन आसा कलाकारांक व्हडलें झाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टीव्ही करता तुमची वाड. नमस्कार इश्टानो, आयच्या माणका मदें कार्यावळीक तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. आयज ह्या पालकाचो आनीक एक खडेगांठ विनोदी कलाकार तुमच्या मुखार येता, आपले काळजांतले आवणे तुमच्या मुखार दवरून. म्हणटकच ताचे बरोबर भासाभास करता आसतना ताचो वावर आमकां दिश्टी पडटलो. चल तर आमी ताका मेळुया. कॉमेडियन सुकूर दे आरियल आयच्या कार्यावळींत माई मोगाचो येवकार. तुमकांय येवकार, तुमकांय येवकार. सुकूरबाब, आमी लोकां मुखार वेता आसतना हांवें सुरवातीकूच सांगलां कॉमेडियन, आनी कॉमेडियन म्हणटच लोकांक लोकांची नदर एक वेगळी पद्दतीन आसता की हाचे कडल्यान आमकां कितें मेवतलें. म्हणटच आमी सुरवातच करता आसतनाच तुज्या भुरगेपणी तूं ह्या पालकार कसो पावलो? सांगपाचें म्हळ्यार आमच्या इस्कॉलान गॅदरिंगाक आमी धाकले धाकले प्रोग्राम करतात. तूं जाणा गॅदरिंगाक धाकले त्या टायमार हांवें एक धाकटुली हें बरयल्लें, कितें नाटकुलें भुरग्यांक घेवन एक हें केल्लें. आनी म्हाका खूब उमेद तियात्रांक नाचपाची, जायती उमेद. त्या उपरांत 1992 आमच्या इस्कॉलान एक भुरगो शिकतालो, जोकी जोकी म्हणून, तेणें एक तियात्र बरयलो आनी तितून तेणें म्हाका सहयोग दिलो. तेचे 3-4 शो जाले. त्या उपरांत हांव थोड्याच वर्सांनी हांव भायर गेलो. त्या उपरांत म्हाका मिनीन त्या बांदान आपल्या तियात्रान घातलो. त्या उपरांत अशें हांव जायते तियात्र नाचलो, आंबेचे, मागीर बाबा फ्रांसीस जे तुवेंच्या तियात्रान हांव नाचलो. त्या तियात्रासून हांव जायतें शिकलो. मागीर उपरांत आमी बॉम्बे गेले आनी अशें करून ओके हिंगा गोंयांत जायते शो केले आमी. तर आतां कॉमेडियन, एक कॉमेडियन नांव तुका केन्ना मेवलें? हांव इस्कॉलान म्हाका सदांच कॉमेडीच करतालो. उलयता आसतना सर हांसताले, तूं एक दीस तियात्रीस्त जातलोच म्हणटाले सदांच. एक आमचो नरबट फेर्नांडीस म्हूण आसलो, एक एकनाथ मराठी म्हूण आमचो पी टी सर आसलो, तो सदांच म्हाका अशें म्हणटालो, सुकर तूं एक दीस तियात्रीस्त जातलोच, कित्याक तूं उलयता ते भाशेन. आनी देवाच्या हेणें आपण आनी हांव एक तियात्रीस्त जालो. आमचो सुकूर, कॉमेडियन सुकूर म्हणटच आमचे सालसेतींत भितर जी कॉमेडी तयार जाता ती भास चडशी सालसेतींतली आसता. म्हणटच ह्या खिणांत आनी ह्या फुडें ही कार्यावळ मुखार वता आसतना सुकुरा कडल्यान हीच अपेक्षा आसा की जी जे पद्दतीन तो कॉमेडी करता तेच भाशेन ही कार्यावळ मुखार व्हरोंक. कितें म्हणटा? ओके, व्हरया व्हरया न्हू, मुखार व्हरोया. सुकूर, तुका तुजी भुमिका जी कॉमेडी विनोदी भुमिका जायते फावटी आमचे जे डायरेक्टर आसतात ते आपूण जावं बरोवपी आसतात ते आपूण कॉमेडी बरयतात आनी दितात, अशीच कॉमेडी तुका मेवली? म्हाका फ्रांसीस जे तुवें तियात्रान कॉमेडी मेळ्ळी बरी. उपरांत आंबेनूय म्हाका बरें हें दिलें, कॉमेडी दिली करपाक. आनी ओके मागीर मागीर उपरांत हांवें एक तियात्र बरयलो, हालींच हांवें तियात्र बरयलो तारवटी जावूय म्हूण. त्या तियात्राकूय ओके बरें जालें. हो तियात्र तुवें खंय केलो? हांवें पयलोच तियात्र रिलीज केल्लो म्हापसा. आनी ह्या तियात्राक मुगे बरे बरे एक्टर आसलेले, जे आमचे मिनीन त्या बांदार आसलो, रेगन आसलो, अनील वल्गा आसलें, एलिसन आसलो, अशें करून बरे बरे एक्टर आसले. रुजार दे बेनावली, आग्नेलो डी कॉश्टा आसलो, बरे सिंगर गायलो हांवें. आनी ह्या तियात्राचे कितले शो जाले? ह्या तियात्राचे मुगे 2 शो जाले. तेंय सांगपा म्हळ्यार मातशें म्हाका प्रोब्लम जालें आर्टिस्टां वयलें, मुगे 3-4 शो कॅन्सील जाले आनी मागीर म्हाका मुखार वचोंक मेळना. आर्टिस्ट म्हळ्यार आपल्या आनी शो आहा, हिंगा आहा, थिंगा आहा करून मुगे तें बंद पडलें. सुकूर, तुवें तुजो जो तियात्र हाडलो ताचे 2 शो जाले म्हणटा, ताची स्टोरी कशी कितें आसली? तेजी मरे स्टोरी अशें करून आसलेली की एक चेडूं एक चेड्या मोगान पडटा आनी ओके तेंगे काजरा बी सगळें जाता, तयारी जाता. उपरांत ते चेडवाक आनी एक भुरगो मेळटा फेसबुकाचेर, तो बॉम्बे आसता. ते तो भुरगो तेका फटयता, म्हणजे कितें सांगोन अशें करून सांगोन फटयता, म्हणजे आपूण लंडन आसता, मुको हें आहा मुको ती आहा, मुगे मामी लंडन आसता, मुगे हिंग बिजनेस चलता, अशें करून तेका फटयता. आनी सो ह्या चेडवाक तें सोडटा आनी तेका काजार जाता. आखरेक चोयल्यार ते भुरग्याक कांय आसना, तो भुरगो एक डिलर, ड्रग्स डिलर आसा. उपरांत तें फटवता. तो पाद्री येवन सांग, पाद्री ताका सांगता, चोय आतां आपूण पाद्री जालो, तुवें आपल्याक सोड म्हूण कांय ना, देवाचे देण्यान आपूण एक पाद्री जालो, हें ताका तो सांगता. शॉर्ट एंड स्वीट सांगिल्लें तुका हें. ह्या तियात्राचे 2 प्रयोग जाले उपरांत आमी जाणात की जायत्यो अडचणी येतात आनी खंयचोय तियात्र मुखार वतलो जाल्यार ह्या अडचणीक फुडें करुनूच आमी वेचें पडटा. तर दुसऱ्यांचे सुमार कितले तियात्र न्हेसलो? हांव सगल्यांनी चड तियात्र न्हेसलो तो तुजो हेजो आमचो फ्रांसीस तुयेचो. सगळे कितले तियात्र न्हेसलो? सगळे तियात्र हांव एक 10-12 तियात्र नाचला. लास्ट टायम हांव आग्नेलो डिकोस्टाचो एक तियात्र नाचला, आनी त्या भायर हांव पिटर रोशनाक नाचलां, आंबेक नाचलां, अशें बारीक बारीक जाय जाणांक नाचिलां. सुकूर आमी आयज बाजारांत जायते तियात्र पळयतात, तर तुका चडशे कोणाचे तियात्र आवडटात? हांवें म्हगे लायफान न्हू सगल्यांनी चड तियात्र चलयता रुजार रॉड्रिग्सा गेले. कित्या पासत? आमच्या गांवांत चड हांव म्हजे भुरगेपणी चड आमगे थिंगा रुजार रॉड्रिग्साले तियात्र जाताले आनी दुसरे खंयचे जायनासलेले. चड तियात्र चोयले तेगे हांवें. कारण कितें? कारण म्हणजे हांव भुरगेपण एक हो हिंगा येवपाक पावनासलो, ल्हान आसलो न्हू, चडशे तियात्र तेगे चोयले आमगे थिंग तेगेले तियात्र जाताले. त्या तियात्रांतल्यान तुका कितें आवडटालें? जायतें आवडटालें की तेगेले बरी स्टोरी बरी आसताली, कॉमेडी बरी आसताली. रातची राणी, मागीर हांव म्हाका जिंक दियात, हे तियात्र तेगेले सुपर हीट सारके त्या टायमार मुगे भुरगेपणी सारके. आतां तियात्र मुखार वता आसतना तियात्रांतल्यो थोडे गूण आमकां आसूंक जाय. आयची ताजी गरज म्हटल्यार खंयचोय एक कलाकार जाका जरी तर कांतार म्हणूंक येता जाल्यार ताका आनिकूय जायतें एक पॉजिटीव फोर्स कसो तयार जाता. तर तुज्या तियात्रांनी जावं तुका एक कांतार गावपाचे गूण आसात? चोय म्हाका कांतार गावपाचे गूण आसात, पूण हांवें कांतार केन्ना म्हणोना. बट आतां रिसंटली हांवें जेनी ते जर्मनी बरोबर 2 कांतारां म्हणलें. तेणें एक विडियो हें काडला धाकटो युट्यूबाचेर घालूंक, तेणें म्हाका एक सोयीक दिलो, तेका हांव सॅल्यूट मारता आनी देव बरें करूं म्हणटा तेका चडान चड. आनी थोड्योश्यो कॉमेडी कोणें घालूं ना म्हाका, तेणें म्हाका बाय जायते त्रास गेले बायडे तेणे बाड्यान की कांतार मोडपा स्टुडियो हिंगा तिंगा जायते, तेका हांव सारको सॅल्यूट मारता. देव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा तेका. पूण आयज आमी पळयतात की जायतीं कांतारां जावं जायतीं चलचित्रां बारीक बारीक तयार जातात, असो केन्ना तरी तुकाय चान्स पडला? चान्स पडला, चोयता हांव ट्राय कोता करपाक, हांव करपाक कोता मुगेलें ओन. चोया आतां डिसेंबर बी पासून हांव ट्राय कोता, आतां चालू आहा मुगे प्रयोग कोतलो. सुकूर आमकां तियात्रा उद्देशी कितें मेवता? जायतोच लोक पिसो जाता, तियात्र म्हळ्यार पिसो जाता, पूण ह्या तियात्रांतल्यान आमकां मेवता कितें? चोय तियात्र म्हळ्यार कितें, एक तियात्रांत एक मॅसेज आसता, बरी मॅसेज, ती लोकांक मॅसेज घेवन घराक घर वचपाचें, ती शिकपाक मेळटा. बाबा हे तियात्रांत कितें दाखयल्लें, कितें आसलो तितून, तें सगळें घेवन लोक गारयता, जायते लोक सुदरताय बीन तें चोयन. म्हणजे तियात्रांतल्यान जायती सुदारणा येता. सुदारणा येता, येयना कितें येता. तियात्र म्हळ्यार टायमपास न्हू, तियात्र म्हळ्यार एक बरी वस्त सारकी. आतां आमच्या गोंयांत एक एक आमकां संवय आहा की कार्नवालाचे फेड जातात, ह्या फेडांनी आमी मिसळ जातात, हातूंतल्यान आमी मुखार वेतात. तुका केन्ना तरी ह्या कार्नवालाच्या फेळांनी? ना, कार्नवाला हेळा आपयल्लो म्हाका, ना न्हू हांव वचोना, हांव मातशें बिजी आसलेलो, हांव वचोना, हांव पावना वचपाक. केन्ना लास्ट 2 वर्स पयलीं देखून म्हाका एकल्यान आपयल्लो यो यो म्हण, हांव वचोना, ना केन्ना चान्स पडना. नाचतलो हेज्या मुखार नाचतलो. पूण तुजे आतां मेरेन तूं न्हेसला त्या तियात्रांतलो तुजो आवडीचो असो तियात्र, ज्या तियात्रांत तुका एक बरी भुमिका आसली? चोय आतां तुका हांव सांगपाक गेलो म्हळ्यार सांगपा म्हळ्यार मुगेलें फ्रांसीसे तुवें तियात्रान बरी भुमिका मेळ्ळी म्हाका, बरी सारकी अनिता बारबूर आंबी आसलेलो, बरी भुमिका करूंक चान्स पडलो सारको, टू गूड. आख्खे फूल तियात्रान आसलो हांव, स्टार्टींग टू एंड पासून. आतां खंयचोय रोल तुज्या हातान पडलो जाल्यार तुका कितल्यो सुमार रिहर्सली करच्यो पडटात? सो रियल्स करपा करूंक पडटा, प्रॅक्टिसा वचोंक पडटा न्हू. आतां तुका 15 दीस दवरले म्हणटा रिहर्सल, 15 दीस तुवें वचोंक पडटलें. ना, तुका कितलो दीस लागता? म्हाका तर म्हाका तर एक 15 दीस लागतले, लागतले 15 दीस तरी वचोंक पडटलें रिहर्सलाक. आतां हे फाटले तियात्र जे तुवें केल्यात ह्या तियात्रांनी अशीच रिहर्सल करूंक पडल्या काय वखदारूच? ना ना, वखदार ना बाबा, वखदार तशें करून जावपा ना. कित्याक आतां डायरेक्टरान आपयलें, तूं तूं जाण जाल्या पासून तो म्हणटा कितें तूं यो न्हू, तूं आतां समज 20 दीस रिहर्सल दवरली दवर तेणें, णव 15 दीस दवरली, 15 दीस दवरल्यार तो म्हणटालो 15 दीस देखून यो, आनी तूं म्हणटालो ना हांव सगळें जाणा, तें जावपा ना न्हू, तें डायरेक्टर बेजार जातलो. सुरवातीकूच तूं म्हणटालो की गोंयच्या भायर तुका तियात्र करपाचो सुयोग मेवलो, म्हणजे तूं न्हेसलो. मुंबय जेन्ना तियात्र जाला मुंबयच्या लोकांची अपेक्षा जावन तांचो आवडो, तांची तांची तियात्रा वयर भावना कशी आसली? टू गूड. थिंगा लोक सारके पिशे तियात्र म्हळ्यार गोंयचे चड सारके सामके पिशे, लोकूय भरपूर जाता थिंगा तियात्राक, जायतो लोक जाता. इवन हांव कर्नाटका पासून गेला तियात्र, बरो जाता लोक थिंगाय भरपूर लोक जाता. कर्नाटका खंयच्या गांवांनी? कर्नाटका हांव कारवार ते सायडीन गेला, दोन पावलां तियात्राक, बरो लोक जाता थिंगा आनी लोक सारके पिशे तियात्र म्हणलें जाल्यार. सुकूर आतां हो काळ तुवें पळयला आनीक जे भाशेन तुवें म्हटलां, तर ह्या फुडें तुजी येवजण कशी कितें आसा? चोय आतां तियात्र काडप म्हणलें जाल्यार आतां पेंडेमिका टायमार तूं जाणा आतां कितें जालें तें, 500 लोक कोन्न तियात्र कोताय बाडे कितें जालें कोन्न. सो आतां ना, आतां तियात्र करपा बरें ना. चोय इन फ्युचराक चोयतलो हांव तियात्र करपाचें कितें कात तें. आतां कित्याक लोक तूं जाणा एक्टरां एका तेका म्हळ्यार कितें उरता कांय ना, सगळें कोता म्हळ्यार बँड आहा, हें आहा, तें आहा, तें, आनी 500 लोक बसोवपा मेळटा हिंगा, प्लस समथींग. सो चोय हांव ट्राय करतलो हेज्या मुखार, आफ्टर जेन्ना सगळे फूल तियात्र चालू जाताय तेदोना हांव करतलो तियात्र. आतां ल्हव ल्हव कॉमेस जालां, कोणें तरी तुका आमंत्रण दिलां की आपल्या तियात्रान? ना ना ना, म्हाका कोणें सांगना, कित्याक हांव बिजी आसलो ह्या दिसांनी, बरें एका 15-20 दीस वयर बिजी आसलो शुटिंगा लागून. आपयल्लो एकल्यान म्हाका, बट हांव बिजी आसलेलो, म्हाका रिहर्सला वचोंक पावनासलो, ताका लागून सांगलां हांवें ना. पूण आयज आमी पळयतात की साबार कॉमेडियन ज्या पालकाचेर न्हेसोन गेले आयज न्हेसतात, पूण नवे जे पालकाचेर येतात तांकां तूं कितें सांगूंक सोदता? चोय नवे येयले म्हळ्यार न्हू कितें आसा न्हू पालकाचेर कोण नीव येयले एक दोन नाचिले आनी आपूण व्हडलो म्हूण तशें करून जायना. तुवें हालती रावंक जाय डायरेक्टरा मुखार, दुसरे एक्टर आहाय तेंच्या मुखार, जाल्यार तुका रिस्पेक्ट मेळटा मुखार, ना जाल्यार कांय ना, ना जाल्यार कांय ना. आतां तूं एक कॉमेडियन, कॉमेडियन म्हटलो काय ना तुजे बरोबर जायते कॉमेडियन न्हेसले आनी तांच्या बरोबर तूंय न्हेसलो. कॉमेडी ही दर एक शोवाक तशीच जाता काय बदलत वता? दर एक शो बदलत वयता, तशी कितें करून आसतली आसना न्हू, चेंज जायत वयता. कारण ताची स्क्रिप्ट आसना, स्क्रिप्ट बरयताय न्हू, दुसरी दुसरी बरयताय ना. पूण एक शो जालो, दुसरो शो, तिसरो शो, ते सांगत तूं वय. ना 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 ना, थिंग मातशें कितें चेंज करूंक जाय जाल्यार कोताय ना न्हू. एक शो जालो, दुसरो शो जालो, तें मातशें बरें दिसलें ना, तें कट केलें आनी कितें गायलें आनी मातशें आनी इतलें बरें गायलें, ते भशेन जाता, ते भशेन कोताय कोताय. तुवें केन्ना तरी कोणाकूय आदार केला की कॉमेडी अशी बरयली जाल्यार बरी जातली? चोय हांवें आदार केलो म्हळ्यार कितें, म्हज्या आनी सिनियर मनीस आसलेले, कळ्ळें तुका, म्हज्या हांव थिंग कांय करूंक शकलो ना, कित्याक हांव धाकलो, म्हज्या आनी सिनियर मनीस आहाय तेणी केलां आयडियार करून, म्हळ्यार अशें करुया तशें करुया तशें करुया, आमी उलयले थिंगा मदीं, आं बाबा अशें केल्यार जातलें ओके ना न्हू, बट ते सिनियर आसलो न्हू, आमी मदीं थिंग जाप घालप बरें जायना. आतां तुवें तुजो तियात्र पालकार हाडलो, दोनूच शो जाले, कांयच पर्वा ना, कितलो सुमार तुका देसपेस जालो? देसपेस जायत जालो, जालो ना न्हू, भरपूर देसपेस जालो, रिहर्सला हें तें तें म्हळ्यार भरपूर जालो म्हाका देसपेस, एटलिस्ट 80,000 तरी हांव लॉस. त्या तियात्राचेर. पूण तें सोड दी, तें घेवन कांय बसपा ना, तें जालें तें जालें, तें घेवन ना. कारण आयज खंयचो एक तियात्र पालकार हाडटलो जाल्यार ज्या मनशाक बूट लागला तो मनीस सोंपेपणी मुखार ना ना ना, हांव काडटलो तियात्र. हें सगळें जालें जाल्यार परतून काडटलो. ना न्हू, काडटलोच, काणा आसा रावपा ना. बूट लागलो म्हळ्यार आनी कितें करतलो, जालें न्हू तें एक फावटी, तें जाता तें बरें जाता कळपाक कितें केलें कितें जाता इन फ्युचर, मागीर तुका आयडियार मेळटा. आग्नेल डिकोस्टा म्हाका सांगतालो, चोय एश कर तेश कर एश कर तेश कर, तेगे म्हाका सदां सांगप आसलेलें, सदां सांगत तो म्हाका आजून देखून तियात्र. ए चोय, ताणें पयलीं सांगलें, चोय तुका एश जाल्यार मागीर तूं रोटलो. हांव म्हणटा तेका, ना रे कांय जायना रे, कांय जातलें जातलें सगळें सारकें. पूण निमाण मागीर तें कितें जावपा आसलो तें जालेंच. सुकूर आमी खंयचोय तियात्र मुखार हाडटलो जाल्यार चड मोलादीक वस्तू आमकां खंयच्यो लागतात? तियात्र मुखार हाडटो जालो जाल्यार पयशांचो चड आदार जाय न्हू. पयशे जाय तुका पयले, पयशे आशिल्ले बरो तुगे कांय जायना. आनी मागीर एक्टर जाय तुका, तें सगळें सेटअप जावपा जाय. वय म्हळें आनी मागीर येयलें ना तें मागीर मुगे तियात्रा भशेन वेपार जालो तो. मागीर पयलीं तें सगळें जावपा जाय, जाले उपरांत तो तियात्र जातलो. वय सगळें मुटाय, वय सगळें नाचत सगळें मुटाय, वखदार मागीर कॅट जावपाक उपकारना. तुवें सेटिंगाचेर भर दिलेली? ना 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 ना, सेटींग सेटींग नासलो मुगे तियात्रान, सेटिंगाक कांय नासलेलें, बट पार्ट सगळें हेर हें सेटींग कांय घालूं ना हांवें, सेटींग नासलो मुगे तियात्रान. हांव चिंत्तालो एक बोट करपा म्हूण, मागीर तेजो टायम मेळना, मागीर करूं ना हांवें तें. कारण आयज आमी तियात्र पळयतात की ह्या तियात्रांनी सगल्यो वस्तू गरजेच्यो, म्युजीक, बॅकग्रावंड म्युजीक, कांतोरीस, comedian, stage setup, light effect, ह्यो सगल्यो गजाली म्हाका दिसता की जरी जर तुका परत मुखार वचोन दिसता जाल्यार ह्या सगळी गजालींचेर तुवें बारीकसाण दवरून तर तूं मुखार गेलो जाल्यार थोडो भोव तुका फायदो जातलो आनीक लोकां मुखार तूं एक वेगळे नदरेन लोक तुका पळयतलो आनी तुका एक वेगळो मान फावो जातलो. हय, तें तुवें कितें सांगिल्लें तें सगळें सारकें आहा, ना म्हणा हांव. तें सगळें केलें, आख्खें फूल सगळें हें तें केलें, पयशे घायले थिंगा आनी ते लोक जाले ना, मागीर कितें करता? ना, पूण तुवें केन्नाय आमी तियात्र पळयतात की जायते फावटी जो बरयता तो आपले विचार लोकां मुखार हाडटा. थोडे फावटी लोकांक जाय तें बरयल्या उपरांत थोडे फावटी तियात्र मुखार वचना. तेंय सारकें, तियात्रा पेनूय बरें चलोंक जाय, बरी स्टोरी दाखोवपा जाय, बरी कॉमेडी दाखोवपा जाय, तेंय सारकें तुगेलें. पालकार आमी चडल्या उपरांत पालकाचेर आमी रावन लोकांक जायते खुशाल दवरपाची, लोकांक हांसोवपाचो, लोक आमच्या कंट्रोलाक उरो सारको आमचो हावभाव जावं आमचें पोजिशन आसता आनी आमी तांकां आमच्या मुठीन हाडटात तेन्नाच लोक हांसता आनी लोक खुशाल जाता. पूण हें सगळें करूंक तुका तितलेंच बळ जाय पडटा, जायते फावटी दुसऱ्यांचोय आदार लागता. तूं जेन्ना मुखार वेता तेन्ना कोणाचोय तरी आदार तुका मेवला आसतलो. हय, ऑफकोर्स मेवला. मुगे फॅमिली मेम्बरान म्हाका जायतो आदार केला. आनी दुसरें म्हळ्यार मुगेलो एकलो काजन आहा पायगेलो, मिलाग्रिस टेरेजा म्हूण, तेणें म्हाका जायतो आदार केला. दुसरो आनी एकलो आमचो थिंगा विलेज पाप एंड रेस्टॉरंट म्हूण बार एंड रेस्टॉरंट आहा, तोय आमगे सोयरो, तेणेंय म्हाका हें कामां जायतो आदार केला. तेंगे हांव सदां उपकारी. वच मुखार, चोय एश कर, तें कर, तें कर, जायत सांगिल्लें तेणें म्हाका. आतां तुज्या घरांत आनी कोण कोण आसता? मुगे घरां भाव आहा, भाव आर फॅमिली आहा, मामी बिमी आहा, सगळीं आहा, हुनी आहा. आनी कोणाक अशें एक्टींग करपाचे गूण आसात? ना ना ना, आमगे तियात्रां आमगे घरांत कोणू तियात्र नाचलो ना, बट सगळे शॉकीस तियात्र चोवपी. मुगे इवन मुगे पाय आसलेलो एक्सपायर जाला आतां, तोय सारको तियात्र चोवपी. मुगे दुसरे अंकल बिंकल आहाय ते सगळे तियात्र चोवपी चड. हालीं आमगे एकलो एक वर्स जालें आमगे आनी एकलो अंकल एक्सपायर जाला, तो सारको तो सामको तियात्रां हें सारको शॉकीस. तो तियात्र हाडपी, सांजेर जाल्यार तियात्र हाडपी रुजार रॉड्रिग्साले चड. पूण आतां तुमच्या शेजराक कोण तरी अशे तियात्र न्हेसपी भुरगे? ना ना ना, कोणू ना, एकलोय ना, एकलोय आमच्या शेजराक कोणू ना तियात्रीस. आमच्या घरांतलो पयलो हांवूच, आनी कोण ना. आतां तुका दिसना की समज तुवें तुजो स्वताचो तियात्र आनीक पालकार हाडलो जाल्यार तुजे वाड्यांतले जावं तुजे गांवचे भुरगे कोणूच तुका आदार करचे ना? तें चोवपा पडटलें न्हू, तियात्रां आदार करतले कितें तें चोवपा पडटलें, उलोवपा पडटा तेंचे कडेन, बाबा हांव तियात्र काडटा कितें म्हाका आदार करताय तें चोवपा पडटा, तेंकां उलोवपा पडटलें. कारण जेन्ना तूं दुसऱ्यांक तुवें घेवन तियात्र केलो तो तुजो तियात्र पडलो, पूण जरी तर तुजे बरोबरचे तुजे सांगाती तुजे गांव भाव तुजे बरोबर उरलेले जाल्यार थोडो भोव तूं तोड मारूंक शकनासलो. शकता बाबा, बट कितें जालें तें तूं जाणा, आतां नाचों जाय न्हू तियात्रांकू, तें केन्ना रोलो केन्ना जाल्यार कितको हाडटलो. आतां कोण हेळां बिळां नाचलो म्हण तूं तेंकां ओके, हेळां बी नाचताय, हेळांकूय नाचलो कोणूय ना, ते हेळान बी नाचत ते कोणाकूय हाडून उबो करून जाता थिंगा शिकयन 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 बेश्टो सामको एकदम नीव बोकडे हाडून कितें करता तूं थिंगा. पूण केन्नाच तुमच्या गांवचो असो तियात्र तुमच्या फेस्ताक जावं फेस्त परबेक केन्नाच जावंक ना? ना, दुसरे आमगे आनी एक वाड आहा, त्या वाड्यार एकलो काडटालो हेळ बीन काडटालो, तेणी केला तियात्र बियात. आमगे हे सायडीन वाड्याक ना, केन्ना ना. ते सायडीन तेणी थिंगा वान एक प्ले प्ले जाताय जायत्यो जाताल्यो, क्रिसमसाक 25 तारखे जाताय थिंगा, आनी थिंगा हेळ बीळ करपी नाचपी आहाय आहले पयलीं, आतां ना, आतां कोण ना थिंगा, आतां कोण नाचपी ना. सुकूर आयज आमी पळयतात की कितेंय ना जाल्यार कितेंय एक वेगळें आमी दाखोवपाची आमची तयारी आसता आनी कोण तरी कितेंय वेगळें घेवन येता. सदांच सदांच तेंच तेंच आसत जाल्यार लोकूय लोकांची उमेद मोडटा. आनीक आयचो कलाकार खंय तरी आपल्या स्वादीक उतरांनी गायता हाजे भाशेन तुका उमेद आसा पूण तूं म्हणटा गावंक ना, पूण आमच्या ऑडियन्साक एक 4 लायनी तुज्या आवाजांतल्यान आयकोंक मेळत जाल्यार चड बरें जातलें. गायल्ल्यान तुका हांवें हालींच एक रिकॉर्डींग केलां जेनी ते जर्मनी गेले यूट्यूबाचेर घालपाक, सो तितूंतले तुका एक 4 लायन म्हूण दाखयता. गोरीब तो मनीस करून साक्रिफीस नोळे घालपाचें काम कोरी, चामटी तो आसलो दोतोरागेर दाडी नासलो, गोरचीं वखदां घेवन दीस सारी, फोकोत घेवंक जाय पासियेंस कसलें तुजें दुयेंस, गोरचीं वखदां बोलाकेक बोरी, एकटोच पुतांचो माय पायच्या मोगाचो, ताचें फुडलें शिकप करूंक पावलां मारी, पूत तो वाडटालो बरें शिकतालो. जे भाशेन सुकुरान थोडो भोव प्रयत्न केला की जायना अशें म्हटलेलें कांय ना, दर एका मनशा लागीं सगळें जाता. आतां तियात्र बरयतलो जाल्यार एक तियात्र मुखार हाडटलो जाल्यार ही तियात्राची पार्त तयार करूंक कितले दीस लागतात? तियात्रा पार्ट तयार करूंक मरे जायते दीस लागताय. ना न्हू, ती पयलीं बरोवपा जाय आनी पयलीं ती सेटअप करूंक जाय सारकी. मुगे तो तुका हांवें सांगिल्लें आतां तो आमगे एकलो मिलाग्रीस तेरेज म्हूण आहा तो, तेणें म्हाका मातशें सेटअप करून दिल्ली पार्ट सारकी तेणें. तोय आदीं तियात्र नाचपी तो, सो ती तियात्र सेटअप करूंक पडटा सारकी, नाजाल्यार मातशें हें तशें वयर सकयल जाल्यार मागीर प्रॉब्लम जाता न्हू, ताका लागून. कितले दीस लागतात? एक 15 दीस सुमार गेले म्हाका तें करूंक. तियात्र 2-3 पाट 4 पाट पूण बरयला, हिंग मिस्टेक गेल्या पुतून हें तें हें तें हें तें. आनी मिनीन त्या बांदान म्हाका भरपूर आदार दिला, मिनीन त्या बांदार आमचो, तेणें म्हाका सारकें ते भशेन सांगिलां सगलें तियात्रा वयर हें तें तें हें कर हें कर तें कर. मिनीन त्या बांदाय म्हाका एक बरो आदार दिला, ताका हांव सारको काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. सुकूर तुजे थोडे भोव विचार आमी लोकां मुखार हाडले, लोकां मेरेन पावोवपाचो आमी प्रयत्न केलो. कारण खंय तरी आपटल्या उपरांत ताची दूख समजता, ते भाशेन आमी चुकोनूच शिकतात. आनी जेन्ना खंयच्याय मनशाक उमेद आसता तेन्ना तो कितें ना जाल्यार कितें खंयच्यानूय तरी वाट काडून तें शिकोंक पावता. आनीक हेच हावेस बाळगून आमी समजतात की फुडाराक तियात्र नव्यान नेटान सुरू जातले, तेन्ना तुजोय मोलादीक वांटो ह्या तियात्रांनी आसतलो, ज्या उद्देशी लोकां मुखार तूं परजळटलो आनी बऱ्यांतले बरे लोकांक तियात्र दितलो. म्हज्या उल्याक पाळो दिवन तूं हांगासर आयलो, ही कार्यावळ आमी लोकां मुखार हाडली आनीक कार्यावळ सोंपोवच्या पयलीं तुवें तुजें आख्खेंच नांव आमच्या ऑडियन्सांक सांगचें. मुगे नांव मरे सर्जियो सोकोरो तेरेजा आनी म्हाका वळखतात लोक कॉमेडियन सुकोर दी आरियल. तर कॉमेडियन सुकूर दे आरियल हाका प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजाचे खोलायेक चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा आनी व्हड यश आंवडेता. तुमकांय देव बरो करूं म्हणटा आनी तुकाय देव बरो करूं म्हणटा आनी सगल्या सोमेस्त हो जो प्रोग्राम चोयता न्हू ताका हांव मान बागयता आनी देव बरो करूं म्हणटा. आनी इतल्यानूच सुकुरा सांगताक आयची ही माणकां मोतयां कार्यावळ हांव हांगा सोंपयतां. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. आदेवस. करांक पडलें झाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टीव्ही करता तुमची वाड. This program was sponsored by BPL Happy Little Things.